राज्यात मनसूनाच्या आगमनाचून जावचे आसा, मात सद्याक प्री मनसून पावस पडूंक सुरू जाला। सगळ्या वाठारांत बरोच पावस पडून एक दोन दिसांनूच गोयची परिस्थिती आणि पावसाळ्याक लागूनची तयारी कितें आसा हें उघड जाला। ल्हान रस्ते ते मुखेल रस्त्या मेरेन सगळीच कडेन उदक साठला। रस्त्यार खंय होणके आसा आणि खंय फोडला हाचो अंदाज लेगीत लोकांक येना। गाडयांक तशेंच चलत वचपी लोकांक बरोच त्रास जाल्लो दिसून येता। इतलेंच न्हय तर कांय वाठारांनी रस्त्यार काम सुरू आशिल्ल्यान सद्याक हे रस्ते बरेच धोकादायक जाल्ले आसा। उत्तर गोंय ते दक्षिण गोंय मेरेन सगळीकडेन पावसान हाहाकार घाला। हरमल मांद्रे म्हापसा सगळीकडे उदक साठिल्लें दिसून येता। त्याच प्रमाण वेर्णा मडगांव कुडचडे ह्या वाठारांनी तशेंच काणकोणा रवींद्र भवनांत लेगीत खंय उदक पावलें। सद्याक राज्यांत पावसाची कितें स्थिती आसा हाचेर एक नदर मारुयात। पहिले उदकूच काडटा तेच पयली पळयता, हेच काडपाक येवं आमकां लोक आमचे फ्रेंड तशेंच कोण कोण शेजारी बीन हांगा आमकां येवन हेल्प करता। इतलो पावस पडला कोणाक तरी खबर आसतलें न्हू कितें जाला काय कितें ना तें, कोणी तरी येवन इचरोंक तरी जाय। सगळे तुम्ही पळोवंक शकता, टॉयलेटीन म्हणा, बाथरुमान म्हणा, हॉलान म्हणा, बेडरुमान म्हणा, गॅलरी, बाल्कनी जे कितें तेंचे आसा पूर्ण घर उदकान बुडलेले आसा तेंचे। सिवरेजचो ट्रीटमेंट प्लांट चालू आसा किंवा सिवरेजीची पायपलायन जी घातली आसा किंवा सिवरेजीचे जे काम चल्लें आसा ते कशे पद्दतीन चल्ला आनी लोकांक आमी हेजी पयलीं बोवाळ मारताले आनी लोकूय बोवाळ मारताले पूण कॅमेरा मुखार कोण येनासले। लोकांक किती त्रास जाता हें दाखोवन दिलें। आयज पावसाक पयलींच्या पावसाक दाखयला की लोक कशे पद्दतीन सफर जाल्ले आसा ह्या सिवरेजी हेका लागून कामा लागून। आतां आमी सिवरेजीच्या जे जो प्लांट चलता थंय आमी येयल्ले आसा, जो प्रकल्प आसा थंय येयल्ले आसा। जुवारीचो फाटो जो आसा, जी सुकती आनी भरती आसा ह्या फाट्यांक भितर आसा। आयज तुमी पळयता जुवारीचो फाटो जो आसा बरो टुंब जाल्लो आसा। जे सिवरेजी काम चल्लो आसा थंय सुद्दां उदक आतां पावल्लें आसा आनी 2 दीस कंटिन्यू जर पावस पडत जाल्यार सिवरेजीचो जो ट्रीटमेंट प्लांट चालू आसा सगळो बुडोवन हांगा टप्प जातलो। The status of Kalangut Road opposite St. Alexius. Status of Kalangut Road. पळयात एकूच पावस आयलो आनी उदक पळयात कालांगूट रस्त्याचेर पळयात सेंट अलेक्सिसच्या फुडल्यान हें जावन आसा कालांगूट। तर ही आशिल्ली राज्यातली सद्याक पावसाची स्थिती। ह्यान फुडें कितें अपडेट येता हें आमी तुमकां कळयत रावतले। पळयत रावा इन गोवा 24 तास।